तें बुडोवन ताणें घर काडलां. उदकाक प्रोविजन दवरूंक ना. प्लस त्या भाटांतल्यान उदक वचत तेंय बी ताणें बंद केलें. म्हणून आतां आमकां 4-5 वर्सां जालीं आमी हें भोगता. मागीर तो रिक्वेस्ट करून करून मातशें ओपन करता, पूण आतां ह्या फावटी ताणें सांगलां आपूण ओपन करचो ना म्हणून. तेन्ना आमकां कितें तरी सोल्युशन पंचायती आतां येवन गेलो, सरपंच येवन गेलो आत्तां येवन सगळीं जाणां येवन गेले. सरपंच MLA कितले फावटी येवन सुपरविजन करून गेला. कितें सोल्युशन कांय ना अजून. आतां हें सोल्युशन काडपाचें कितें तरी. भरपूर उदक आहा मरे, पूण आतां उदक सोडपा जाय न्हू. हें आतां ना डिस्प्यूट मागीर पावसा उदक सोडपा आनी कितें डिस्प्यूट रे. तेंच्या आनी घरान येयलां मरे उदक. मॉस्किटो बी ब्रीड जावपाची. सगळे बुडला मरे हांगा भितर बीन. तेण्याने पत्रे लावन दवरल्या उदक वयातले म्हणून. हे आतां 1 वर्सां जालां अशें करून उदक भरपूर. 5 years, almost 5 years. पूण हें भरपूर उदक मरे, दिनभर उदक आहा न्हू. हे वयल्यान आतां पावस ना म्हणून इतल्या. कालच्यान पावस ना, पावस आशिल्लो जाल्यार आनी भरता आशिल्ले. आनी वयर येता उदक. हय, हे तरी कांय न्ही. हेच्या पयलीं भरलेले ते आनी भरले. हे वयर डिस्प्यूट केला ते तेणे पत्रे लावन दवरले. पत्रे लावन उदक हाडटा. भरपूर आहा मरे, धेमी बोर साहेब अशें. हय साहेबा. तेगले भितर उदक भरलां. तेण्यानूच बुडयला. बाट दिवपाक कितें जाता तेका उदकाची. इगो. कसलो इगो साहेबा. बरोबर. तेणे पळय हें दवरला, बांद बांदला. उदक वचपाना न्ही हेच्या भितर. खंय बांद बांदलो. पळय न्ही बांद न्ही पळय, बांदूच न्ही तो. पूण उदक वचना भितर. वतलेच न्ही, कशें वचपाना. पळय पत्र्यांनी हें आतां. असलें म्हाका दिसता गोंया खंय जालें ना. फर्स्ट टायम पळयता अशें करून 5-6 उदका वचपाची वाट बंद केल्या. आनी हें आतां खंय दामण राया न्हू. दामण वेस्ट राया. कितें हांगेले दोगांयगे इगो प्लेस. इगो कितें पावसा उदक वचपाक. तितले उदकाक नॉर्मल दिवपाकूच जाय न्ही वाट. खंयच्यानूय जावं ती कॉम्प्रोमायज करून दिवपा जाय न्ही. हें बैंगान कितलें उदक आहा मरे दिसता. आमकां मेन म्हटल्यार घरांतल्यान भायर सरपा मेळना. तुमची अशी वचपा वाट दिसता न्हू. एकूच वाट आहा न्ही, आनी खंयच्यान वाटो ना. मेन आतां तो आहा पळय तेजी मिस्टेक. तो जागो दिवपा रेडी ना. अरे आतां कोण जाय. आनी हांगाय वाट केल्ली पळय पयलीं करतलो म्हणून. तो हाड येवपा लागलो वयलो. आनी पळयता ते आनी थोड्या वेळान आमच्या घरान भितर सरतले. हां, कितले सगळे ट्राय करून जाली आमची. लास्ट इयर आमी ते इंजिनियरान PWDच्या तेज्या आवयन सांगलें सगळें केलें. तो आनी हो झगडटा, वाटूच दिना आमकां. आतां कशें वचपाचें तें पळोवपाक. कितें करपाचें. पंचायतीन काय एक्शन केलें ना. पंचायतीन घेतल्या. घेता एक्शन चालू आसा.